घेऊन कुर्संचे कुरवेन नेवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही फावज आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 54 verse 10. हे सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्गायता आसतना अपुर्बायची बासोणी देव म्हाका आनी तुमकां दिवंक आशेता. देव विस्वासी म्हज्या मोगाचे न्हू. हर एका दिसा ताच्या विस्वासी मोगाचेर आमी पातयेवन आसा. खंडीत जावन ताच्या विस्वासी मोगाचेर पातयेल्या तुमकां कोणाकी तो निराश जावंक दिवचोच ना. ताची दयाळाय ताची काकूत वर्ती आनी वर्ती जावन आसा. पण उतार म्हणटा की आमकां पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. परतून म्हणटा पळय पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. पर्वत हालोवंक लागतीत भुंयकांपणे द्वारी या दोंगर आज पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत दोंगर हालोवंक लागतीत पूण हांवें दवरलो तुजेर विस्वासी मोग तो केदींच हालचोय ना दंडळचोय ना. परतर म्हणटा की म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. म्हजो शांतीचो करार म्हणजे मग न्हू लास्ट बेकार काडटे एका रितीरेंत मेळ्ळेली एक स्त्री उतार प्रायची सुमार 74 years 75 जातीत. ती एक उतार म्हणा लागली की ब्रदर देवाच्या उतराचेर गुंड पातयेल्ली हांव. कोविडांत इतले समस्या आसले म्हज्या भोंवतणी सगळे कोविड. म्हजी भुरगीं हांगा नात. हांव एकलीच सगळ्या लोकां मदें हांव एकली त्या आसवते ना आमच्या बिल्डिंगांत फ्लॅटांत क्रिस्तांवानांत सगळ्या लोकां मदें हांव एकली. सगळ्या आसवते कोविड. कोणी कोणाक पावतली परिस्थिती ना. त्या परिस्थितीर हे मागणें म्हाका मेळ्ळें आनी त्या आसली भासोवणी हांव नियाळटा आसतना एक म्हजे भितर कावच्यो आसा कित्याक भायर वचून म्हाका भिरांत उलोवंक म्हाका भिरांत कांयच कोण हेल्प करता नाका आसले इल्ले इल्ले खावन हांव जियेताली. त्या एका परिस्थितींत
उतार देवाचे म्हाका मेळ्ळे की इतली म्हाका खुशी जाली की इतली म्हाका खुशी जाली. आयसाया 45:23 हांव तुज्या मुखलान वता. हांवें चिंतलें हांव दार उक्तें देव म्हज्या मुखलान आसा तर हांवें कित्याक कोविडा भिवंक जाय. पळय 74 इयर्स ह्या भयणीचो भावार्थ पळय. हांवें कित्याक भिवंक जाय. सेकंड 1 वीक 10 डेज भितर हांव कोणा कडेन ब्रेकफास्ट हाडूंक लायता, कोणा वेजिटेबल हाडूंक लायता, तांकांच कोवीड सगळे घराणे. आनी 4 जाणां ती हॉस्पिटलान एडमीट, तातूंत एकलो वेंटिलेटर गेलो. हांवें त्या वेळार देवा लागीं मागलें हर एक दिसा ती बसून जे कितें दिल्लें सगळें बरोवन घेताली. आनी हांवें देवा लागीं मागता आसतना सोम्या आनी म्हाका हेल्प केला, आदार दिला न्ही गी. सोम्या तूं विस्वासी न्ही गी. सोम्या प्लीज तांकां राखून व्हर. सोम्या हांव 74 इयर्स म्हाका एक आदाराक ती आसली. आज तीय सगळ्यो हॉस्पिटलांत आसा. हांवें मागूंक सुरू केलें तांच्या खातीर. वेंटिलेटर भाव थोड्या दिसांनी सारके परिस्थितीक आयलो आनी कोण हॉस्पिटलांत आसली ती रिकवर जावन घरा आयली. हांव तांकां मेळटाली, उलयताली. म्हजी भुरगीं म्हणटा ना मम्मी वचनाका. हांवें म्हज्या भुरग्यांक म्हणलें पुता आयसाया 45:23 म्हणटा न्ही की हांव तुज्या मुखल्यान वेता, हांव तुज्या मुखल्यान वेता. देव आमच्या मुखल्यान वेता. देव आमच्या मुखल्यान वेता जाल्यार हांवें कित्याक भिवंक जाय. देव आमच्या मुखल्यान वेता जाल्यार हांवें कित्याक भिवंक जाय. हांव तांचेर उलोवचे पयलें देव म्हज्या मुखल्यान आसा. त्या खातीर पिडा म्हाका लागना, पिडा म्हाका लागना. थोड्या दिसांनी ब्रदर परतो सीक पडली. एक 20-22 जावपाक सीक पडली. कोवीड ना, खाली तकली गुंवची खंयची पिडा ना. सगळें चेक केलें खंयची पिडा ना. मागीर कोणेंय म्हणलें म्हाका तुका कितेंय प्रॉब्लम्स आसा, समथींग नेगेटीव एनर्जी आनी कितें तुका सतोन आसा आनी कितें कितें म्हणूंक सुरू जालें. तेन्ना हांवें सगळें एक उतार म्हणलें. सगळ्यांक हांतुळ्या वयल्यान एकच उतार म्हणलें म्हाका म्हजी कुटुंबाची आसली हेल्प करूंक सगळें. देव म्हज्या मुखार आसा जाल्यार, तो म्हज्या मुखल्यान वेता जाल्यार कितेंय केल्यार म्हाका लागना, तें ताका लागता, तो पळोवन घेता. त्या खातीर हांवें कितें कावजेवंक जाय, हांवें कितें भिवंक जाय. इतल्या कोविडान म्हाका देवान भलायकी दिला जाल्यार आतां कोवीड मुग्धात आयले तर देवाक कळीत ना की म्हाका केदार न्हिदयचें केदार उठयचें म्हणून हांव भिवंचें ना. जावं फुरो म्हाका हांतूच हो संवसार सोडून वचून सोम्या सांगात रावंक जाय जाल्यार ती हांव एग्री आसा. परतून म्हज्या मग 2-3 दिसा उपरांत परतून एकदम रिकवर जाली. पळय तिजो भावार्थ, तुजो फेथ. कोणाकच तिणें कांयच भिवंक ना. देवाच्या उतराचेर घट पातयेन दवरली. त्या खातीर म्हज्या मगचेर आयसाया 45:23 म्हणटा पळय हांव तुज्या मुखल्यान येता. कोणी कितें करूं दी, खंयची वस्त म्हणूं दी, या खंयची सकत तुमकां अनपरो घेवं दी, ती तुमकां लागची ना. कित्याक तुमच्या मुखल्यान देव येता, तुमच्या मुखल्यान देव येता. जकारिया 2:9 तुमच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन तो रावता. कोणेंय केला थंय लागता शिवाय तुमकां लागना. उडास दवरा. देवाची भासोणी पळया, देवाची विस्वासी मोगाची पातयेनी पळया, भासोणी पळया. त्या विस्वासी मोगाच्या पातयेव्या, ताका अर्घ्या दिव्या, ताका वाकणया, ताका दिनवास या गायनाद्वारे ताका आमी स्तुती करया. वळा स्तुती हांव तुजी गायता. सोम्या सोम्या स्तुती तुजी गायता. सोम्या सोम्या तुझें नांव ते व्हरते, तुझें नांव ते व्हरते, व्हरते जावन आसा. स्तुती हांव तुजी गायता. सोम्या स्तुती हांव तुजी गायता. सोम्या स्तुती करया, वाकड्या, निर्वास्या, आराधना करया आनी म्हणया सोम्या तुझें नांव ते व्हरते, नांव ते व्हरते, व्हरते व्हरते जावन आसा. परतून म्हणया जाणेतली स्तुती हांव तुजी गायता. स्तुती हांव तुजी गायता. सोम्या सोम्या स्तुती तुजी गायता. सोम्या सोम्या तुझें नांव ते व्हरते, तुझें नांव ते व्हरते, व्हरते व्हरते जावन आसा. वय सोम्या स्तुती हांव तुजी गायता. सगळे ताका स्तुती करया, वाकड्या आनी दिनवास नमस्कार करया आनी म्हणया वेळा
सौम्या तुझे नाव ते वर्ते तुझे नाव ते वर्ते वर्ते जावन आसा होगळी खाव तुझी गायता सौम्या होगळी खाव तुझी गायता सौम्या सौम्या होगळी होगळी तुझी गायता सौम्या सौम्या तुझे नाव ते वर्ते तुझे नाव ते वर्ते वर्ते जावन आसा होगळी खाव तुझी गायता सकाळीच्या वेळार होगळी तुका वाकणटा तुका दिन वाजता तुका हांव आराधना करता तुका हांव स्तुती करता तोच म्हजो आसरो तोच म्हजो भरवसो तो म्हजो जीवदाता जावन आसा आराधना स्तुती अगळाप जावन आसा हालेलुया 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 महिमा तुका वाकडी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वंदन तुका जेजू अर्घा तुका जेजू वाकडी तुका जेजू तू राय सोराय काकळदार देव तू पदवेदा तू आमचो मोग करतलो जावन आसाय कोणे विसरला रे तू आमकां विसरचो नसलो न्ही आवयच्या गर्भांत रूपीत करच्या आदींच तुवें आमकां विसरून दवरलाय तुवें आमचो मोग केलाय तुका आमी वाखणटा तुका आमी स्तुती करता तुका आमी आराधना करता जेजू म्हज्या मोगाचेर हांगा भिकारण्या खातीर दिल्ली एक लायव्ह टेस्टिमनी तुमी आयकया ताच्या मागीर अनेक टेस्टिमनी तुमी आयकतला कित्याक कशे विस्वासी देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरून रावल्या वेळार त्याच देवान कशे ह्या बाबडे आदार दिला बापूरमेन टेस्टिमनी आयकूया आमी देव अर्घा दिवया म्हजें नांव रोजी हांव कुलशेखर पिरगतीची म्हजे नातवाचे पांय इल्ले वांकडे सोलतेलो तशें आतां ह्या मागण्यांत ताजे पांय गूण जाल्यात तशेंच म्हजी बावल्याची दुखी आज गूण जाला ह्या मागण्यांत आर्गान जेजू वगलाप जेजू महिमा जेजू कितल्या वर्साचो भुरगो तुजो 1 वर्स 9 म्हयन्याचो वांगडे चलतलो गे इल्ले वांकडे चलतेलो आतां बरो जाला तो तुझ्या बावल्याची दूख कितल्या वर्सां जावन आसा म्हजी बावल्याची दूख 1 वर्सा जावन आसली आज गूण जाल्यार ह्या देवाक हांव अर्घान दिता आयच्या मागण्यान गे ह्या मागण्याक हांवें हांव सदां न्हीद मागतेली ह्या मागण्यान मागल्यान म्हाका आज बावलो दूख गूण जाला ताळे पेटोवन जेजूक आमी अर्घा दिवया हालेलुया हांव कुडीळथान उलयतां म्हजो पुतू कॉलेजीसून घरा आसलो ताका मुखार काल करचें म्हणून समजून येतलें त्या वेळा आमी ब्रदर प्रकाश तांकां प्रेशान धाडलें आमकां तांणी देवाचें उतर दिलें ते आमी रिपीट करनासलीं इल्ले तेंपा उपरांत म्हज्या पुताक शिकोवंक नर्सींग शिकोवंक मोन जालें तशेंच ताका कॉलेजींत सिटी मेळ्ळी आनी रावंक वेवस्थाय मेळ्ळी तशेंच म्हज्या धुवेक सेकंड पियूंत बरे मार्क मेळोवंक ब्रदर प्रकाश आपटेशान धाडलें तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें आमी सदां रिपीट करनासलीं ते फर्स्ट क्लास मार्क काडून पास जालां तशेंच हेर साबार उपकारा देवातान आमकां मेळ्ळ्यांत हे सकयल अजापाक दिल्ल्या केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्घ दितां अर्घ तुका होगळाप तुका महिमा तुका आराधना तुका जण एकले 5 बसवणी ह्या सकाळीच्या वेळा उसाऱ्या आनी सुमेच्या मोगाचे सकत ह्या वेळा आमी अनुभव करया म्हणया एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26 हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो सस्तीक थकतलो करार जातलो हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो साम चॅप्टर 146 वर्स 8 सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडटा बागोल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6 कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखता मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नेतीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली साम चॅप्टर 50 वर्स 15 अकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया त्या सुम्याक अर्घ दिवया आनी वाकण ह्या वेळार प्रेज द लॉर्ड हांव ब्रह्मार्थान उलयतां
म्हजी एक साक्ष दिवंक आशेता. 2019 डिसेंबरांत हांवें एक TVS स्कूटर घेतलें आनी म्हजें ओल्ड स्कूटर तांकां स्क्रॅपाक दिलें. पूण तांणी तें दुसऱ्यांक विकलें. ह्या विशयान म्हाका कांय कळीत नासलें. 3 ऑगस्ट 2022 पुलीस स्टेशनांतल्यान म्हाका एक कॉल आयलें. म्हजें ओल्ड स्कूटर पाड पडून एका जाग्यार तांकां मेळ्ळें आनी ताचे डिटेल्स दिवन कांय केस ना जाल्यार व्हरयात म्हणून तांणी सांगलें. पूण म्हज्या कडेन कांय डिटेल्स नासले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका कीर्तन 121 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें कळनासतना मागोवन आसतना आतां 8 म्हयन्या उपरांत म्हज्या स्कूटराचे डिटेल्स RTOंतल्यान म्हाका मेळ्ळे आनी ते हांवें पुलिसांक दिले. तांणी चॅक करून तातूंत कांय केस नासल्यान तांणी म्हाका स्कूटर व्हरूंक सोडलें. येद्या व्हडल्या कश्टांतल्यान देवान म्हाका राखून व्हेल्ल्याक हांव देवाक काळजांतल्यान अर्घ दितां आनी ह्या म्हज्या कश्टांत म्हज्या पासत कळनासतना मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर देव म्हूण मागतां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. My name is Sylvia and I'm calling from Mumbai. I want to testify myself how God has done wonders and miracles in my life. This is the second time I'm testifying. First of all, I want to say sorry for giving this testimony so late. We have booked a new car in the month of July 2022 and we were about to sell our old car. During the sale of the car, suddenly it was showing some fine which could not be cleared. So I placed a petition to Divine Mercy team and they shared me a word of God. I and my family members were reciting the word of God daily during our prayer. Within a week, the problem got solved and we bought a new car. And there are many more blessings which I have received in my life after listening this prayer. I'm listening this prayer from last 1 year. I want to thank Brother Prakash and his team for bringing us closer to God and to make us understand each and every word of Bible. Thank you, Lord Jesus, for all the marvels you have done in our life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. पळय आज 2 मक्काबी चॅप्टर 7 वर्सांतून आमी 7 भावांचे मार्तीरपणा विशयांत आयकतल्या. ह्या आवयच्या मुखारच तिच्या 7 भुरग्यांक मार्तीराचें मरण. कित्याक आडवरलेले खायचे म्हणले एकच रायाची इच्छा. ताकाच म्हणटा ती आमी आमच्या देवान कितें सांगलां ताच्या भायर दुसरें कितेंच आमी करचे ना आनी आमी मरोंकय तयार आसां. पहिल्या कोरिंथीकारांत 3 सोळेवळी म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरां, देवाचो आत्मो तुमचे भितर वस्ती करता. परतून म्हणटा की तुमकां वर्ते मोल दिवन ताणें विकतें घेतलां. तुमी तुमचीच आस्त न्ही, तुमी तुमचीच आस्त न्ही. वर्ते मोल दिवन जण एकल्यांक तुमकां ताणें विकतें घेतलां. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या 7 पुतांक आवय मुखार जिवीशी मारता आसतना त्या आवयचे काळीज कितें जावन आसलें. पळय म्हज्या पयल्या पुताक असलें एक मार्तीराचें मरण गी. तेजे हात पांय सगळे कुडके करून विंगड रितीन तेलांत ह्या कायलीर बसच्या परिस्थितीर पावली. लास्ट कायली बस जाल्यार आवय सगळे त्या काळजांत जिरोवन घेवन देवाक समर्पिता आनी 6 जाण भाव मुखारत आसात. एक-एकल्यांचे मार्तीरपण एक-एकल्यांचे दोळ्या मुखार पळयत आसतना ती म्हणटात की आमच्या देवा सवे जिवोचे भाग जावन आसा आमचे. त्या खातीर आयिल्ले कश्ट हे मार्तीरपण सोसूंक आमी तयार आसां. आमच्या देवा मुखार आमी मरोंक तयार आसां. पळय सेम सिट्युएशन तरणाटे श्रद्धाक मेश अबेदेनागो पळया. उजो वैरते आसा. श्रद्धा मेश अबेदेनाग बांदून थंय दवरला आनी आतां जाल्यार चिंता ह्या देवाक स्टॅच्यूक तुमी आराधना करता वय जाल्यार मुर्तीक तुमी आराधना करता वय जाल्यार तुमकां सोडटां नाजाल्यार ह्या जळत्या उज्यान तुमकां आमी घालला आसता. तेन्ना श्रद्धाक मेश अबेदेनागो म्हणटा की
आमच्या देवाक, सर्ग आनी संवसार रचल्या देवाक, उजो रचल्या देवाक, उदकांतल्या इस्रायल परजे पाशार केल्ल्या त्या देवाक जर मौन आसत जाल्यार ह्या उज्यांतावनूय आमकां निवारूंक साध्य जातालो. जर ताच्या सांगात आमी जी म्हणटाची इच्छा आसा वय जाल्यार ह्या उज्यांत आमी लासून करपण मरोंक तयार आसा. पळय म्हज्या तांचो भावार्थ. म्हज्या मगचे न्हू गेल्या त्या हप्त्यांत एका भयणी कंटिन्यू म्हाका कॉल करनासली, कॉल करनासली. एक दीस हांव कॉलाक मेळ्ळो आनी ती म्हणाली, ब्रदर फाटल्या 1.5 म्हयने कंटिन्यू कॉल करता. कितें कोणी तुका फोन मेळोंक जावना म्हाका. हांव सर कितें जालें विशय ब्रदर इतलेंच. आमच्या घरांत इराराय, हांवें डायवर्स दे सोडून वचचें चिंतलां. कितें जालें? परतून म्हणा लागली, कांय ना ब्रदर, म्हजो घोव जायते वर्सां तो भायल्या गांवांत काम करनासलो. लॉकडावनांत इंडियांत आयलो, आतां काम ना, कश्टा वयर कश्ट. जाल्यार इतल्या वर्सां 25 वर्सां भायर गांवांत काम केल्यार पयशे आसचेच न्ही. कितें कश्ट? ना ब्रदर, पयशे आसा आमच्या लागीं, घर आसा, जागो आसा, सगळें आसा. आमकां एकामेकाक ताळ पडना. पळय आमच्या मगच्छ न्हू, एकामेकाक ताळ पडना. सिंपल ल्हान विशय. एकामेक इतली वर्सां तुमच्या काजारी जिवीत गेला, इतले वर्सां ताणें कश्ट काडला, काम केला, तुवें काम केलें, तुवें भुरग्यांक पळयलें, घरदार सांबाळलें, सगळें तुमी दोगांय जाणांनी केलां. आतां सांगात रावसो वेळार देवसार तुमच्या जिवितांत फूट घालता आसा ताचे उतार आयकून तुमी ते दसपर जावन आसात गी, तुमी कांव जेवन आसात गी, आमचो सुटेबल संवसार न्हय म्हूण चिंते आसात गी, हो फुडार आमचो रायट न्हय म्हूण चिंते आसात गी. पण सिंपल कारण हांवें भयणीक सांगलें, बाये इतलीं वर्सां तुमी बऱ्याकान जियेल्या, ताणें कश्टांनी जोडलें आनी हांगा घरा धाडलें. तुवें कश्टांनी बऱ्याती सांबाळलें, भुरग्यांक वाडयलें, शिकाप दिलाय, मात्र न्ही घरदार बऱ्याती सांबाळ. दोगांयचो सांगातपण आसा तांतू. तुमी दोगांय जाणां सांगाता मेळून केलात. आतां इल्लो वेळ तुमी सांगाता रावा, मागा, एकामेकाक समजून घेया. कित्याक म्हळ्यार तुनस म्हणटाय की आमी मोगार पडोंक काजार जाल्ली म्हणून. आतां तो मोग खंय आसा? जस्ट बस बाय आनी चिंत. मात्र देव तुका जाणवायन भरतलो. पवित्र आत्म्याचे सकत अनुभव करून घे आनी पवित्र आत्मो कितें म्हणटा तें आयकून घे. आज ल्हानशे इराऱ्या खातीर देवाचो आनी तुजो संबंद कुडके करूं आशे नाका. एक ल्हानशे असमाधाना खातीर तुजो आनी तुज्या देवाचो संबंद आज विंगड करूं आशे नाका. सडनली ती भयण म्हणाली, कशें ब्रदर म्हजो आनी म्हज्या देवाचो संबंद विंगड जातालो? वय कित्याक म्हळ्यार तुका तो घोव दिला देवान आनी तुज्या आनी तुज्या काजारा मदें तो साक्षीदार जावन आसलो. आनी देवाचे उतार म्हणटा की हांव प्रत्येक तरान डायवर्स हेट करता म्हणटा. तस जाल्यार देवाचो संबंद आमी जोड घेवन आजच्या 4 दिसा संवसारांत माया मोगान जियोवन त्या देवा लागीं आमी वचूंक आसा न्ही गी. एकडी चिंतून पळय बाय. ती थोड्या वेळान शांत रावली. मागीर थोड्या वेळान तिणें मोबायल कट केलो. परतून तिणें राती 11 वरां फोन कर म्हणा लागली, ब्रदर आमी चिंतून पळयलें, एक्झॅक्टली रायट ब्रदर. म्हज्या गांवान 25 वर्सां हार्ड काम केलां, त्या थंडेन ह्या गरपेन. ताणें केल्ल्या कामांत एकवटूय हांव हांगा गांवांत करूंक ना. हांव मनशा कारणां पयशे दिवन करयताली. सगळें ताचें ब्रदर. कोणाक तूं एक गुडी म्हाका विसर पडून गेली आनी मात्र न्ही की हांवच ग्रेट, हांवें घर सांबाळला, भुरग्यांक वाडयला, भुरग्यांक शिकाप दिला, तेच हांवच एक ग्रेट म्हणून देवसरान म्हज्या मुतीन घालें आनी त्याच एका अहंकारान हांव फुलोवन गेली, म्हाका कळोंक ना. आज हांव चिंतूंक पडली, कितें सुख हांव करनासता जिवितांत. हांव कितें रिटिडो केला ब्रदर, मागणें करता आसा ब्रदर, देवाची उतर आयकोन आसा, बरोवन दवरनासा, परतू उसार नासा. इतलें करनी हांवें ते देवातान पयस वेचे ना. हांव वाट्टावर कितेंय जावं दी, हांव सोंसून घेता आनी सोंसणी कायेन हांव हें सगळें मुखार व्हरता. खंडीत जावन कांयच न्ही म्हज्या जिवितांत लोकांचें पळयलां. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, ती दुसऱ्यांक एक साक्षीदार जावन आसा, दुसरे विटनेस जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, हांगा पळया, 7 तिच्या पुताक एक सर्दे प्रमाणे एक लाख जिवीशी मारले. 7व्याक अशे जिवीशी मारल्यो की
कठीण रितीन ते कातन कातन म्हणल्यार बरें जीवशी मारले. 7 जाणां भुरग्यांक मार्तिराचें मरण ही आवय पळय एकच नदर त्या देवाचेर लावन शांत रावली. म्हणजे बापूरबाईची स्टोरी वाचा आयच्या दिसा. आमच्या जिवितांनी म्हणजे कश्ट दूख इरारे बेजारे सोम्याच्या कश्टाक सरी केल्ले वयस जाला ते कांयच नाही. सोम्याच्या कश्टाक ते ताळ घाल्ले वयस जाला एक वांट्यांनी नाही. आमी आज विजा म्हणूना काम ना वय आमकां ते व्हड जावन आसा. कित्याक मनशां सायमान आमी अस्कात जाल्यार आज परतून म्हणटा हांव केदळ हांव सांगून आसा. सुमार 2 म्हयने तो एका वळीचेर हांव स्ट्रॉंगली उबा रावन म्हणटा आसा बावार्थान घट जाया, बावार्थान स्ट्रॉंग रावा. हर एक दीस बायबल वाचा. आज तुम्ही वाचूंक जाय जावं से 2 मक्काबीच्या पुस्तकान 7वी 22 वर सगळे चॅप्टर वाचा. पळया वय सगळे चॅप्टर सुमार एक 1.5 पेज आसा म्हणजे मगाच्यान आप 7वी पळया परतून म्हणटा 2 मक्काबी चॅप्टर 7वी 22 वर पेज नंबर 875 875 बऱ्या रितीन वाचा. मागीर चिंता म्हजे कश्ट कांयच नाही. ह्या भयणीन 7 भुरग्यांचें मरण आपल्या दोळ्यां मुखार देखला वयस जाल्यार देवा खातीर तिणें समर्पण दिलें वयस जाल्यार आमी इल्लेशे घरांत इवन गाय हुशार ना, पेटो मेलो, जांफ्रो आज पुताचें काम गेलें, गोव इल्लेशे कितें किरी करता म्हणून आमच्या घरांत कोणें केला म्हण सोदून वेते आसात गे. कोणें माट केला, कोणें कितें केला, वायट एनर्जी नेगेटिव्ह एनर्जी आनी कितें म्हूण आमी देदस भजन कावचे न्हू रसनारा बदले रसने आराधन करते आसा गे. झकारी हे भयण म्हणाली पळय म्हज्या मोगाच्या वडोर हांवें दिली टेस्टमनी देव म्हज्या मुखार वेता जाल्यार कितेंय केल्यार देवाक लागता म्हाका लागना. देव म्हज्या मुखार आसा, देव म्हज्या भोंवतणी आसा, खंयची सगळं म्हाका लागचे चान्सच ना. नो वे. म्हज्या मोगाचे न्हू अखंड भावार्थ आमच्या देवाचे दवरया. अखंड भगवार्थ आमच्या देवाच्या पातळी देऊन दवरया. खंडीत जावन आमी निसान पडचीच ना. एकडे प्रेम दोळे धांपया आनी मागया आयचे आसा समेची दैवी सकत आमी मागून घेवया. समेची काकूताय मागून घेवया आनी कश्टामध्ये सोंसणीक जावन कश्टामध्ये तिरासांनी जिवंक तो देव आमकां आदर दिवन दी, बोळ दिवन दी, कृपा दिवन दी. मागया वेळा मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज मागता बापा आमचे तुमचे कश्ट दूख इरारे बेजारे अस्कत काय अडकळ्यो संपूर्ण रितीन आपयस कर बापा. बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर बापा. सगळं उण्यापणांत आमकां सुटका लाभ बापा. आयज दीस आमचो नंदन कर. आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसता मरणाच्या लास्ट स्टेजीर असल्या हर एका पिडेवंताचेर दया काय बापा सलवणी इराराय बेजाराय अस्कत काय कावचे अनुभव करतल्या जणकला तुझ्या भुरग्यांची दया काय वायटात निवार सगळं सांगळात सुटका लाभ म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता आमेन. परत म्हज्या मोगाचे न्हू 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी तशेंच काल नायट विजीला वर्त्या संख्यान तुमी आयलात. आज म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान विटला आनी मनीला म्हणल्यार सुवातेर आज सांजे 3 ते 8 वरां म्हणजे फाल्यां सांजे 3 ते 8 तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक एकामेका जण एकल्यांक सांगा आनी येया वर्ती सकत तुमी अनुभव करा. हे मागणें हर एका दिसा एकामेकाक दिया आनी सुमेचे अगणीत सकत अनुभव करा. आमेन. हांव जेम्स मल्लापूर थावन हांव म्हज्या बायलेची साक्ष दिवंक आशिता. फाटल्या 3 वर्सां फाटीं ब्रेन ट्युमराचें ऑपरेशन जाल्लें. आतां परत्यान ताका सेम प्रॉब्लेम सुरू जाल्ल्या वरवीं परत्यान हॉस्पिटलाक गेले आनी डॉक्टरान सांगलें तें ऑपरेशन रिस्की आसा जावचें ना. 2 दीस टायम घेतलो. 3रे दिसाक हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन मारलो आनी प्रकाश ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें जेरेमिया 31:17 आनी तें हांव रिपीट करत आसलो. डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करया आनी तें ऑपरेशन जालें आनी रोखडेंच डिस्चार्ज जावन आतां आमी घरा आसात. ऑपरेशन जाल्लें 28 जुलय आनी आतां पांय आनी हात काम करता तेवूय बी काम करते आसात. हें इतलें व्हड तें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मागिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुतान युनिवर्सिटीक एप्लाय केल्लें. ताणें 4 युनिवर्सिटींक एप्लाय केल्लें आनी तातूंत ताची एक बॅकअप युनिवर्सिटी आसली. ताणें ताका रिजेक्ट केलें. तशें आमकां समेस्ताक मस्त बेजार जाली. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. लूक
chapter 1 verse 37 आणि जॉब chapter 42 verse 2. हांव व्हडा भक्तीपणान आनी भवाडतान हें देवाचें उतार रिपीट करनासलें. आतां म्हज्या पुताक ताच्या फर्स्ट चॉयस युनिवर्सिटींतच प्लेस ऑफर केलो आनी तशेंच ताच्या फायनल एग्जामान ती ताका बरे मार्क मेळ्ळे. तो आतां ताचें एज्युकेशन कंटिन्यू करनासा. आमकां इतले व्हडे उपकार केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दिता आनी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमचे खातीर तांणी प्रे केल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू. हांव क्रिसल. हांव फिजिओथेरपी शिकते आसा. गेल्या जानेरान सेकंड इयराची परिक्षान बऱ्या मार्क्सान पास जावन हांव मागतली असले उडा सुरोंक आनी बऱ्या मार्क्स सोडूंक. तांतू कश्टाचे सब्जेक्ट जावन आसले फार्माकोलॉजी, तांतू इल्ले बे आसले. हांव प्रकाश ब्रदर कडेन वर्ड ऑफ गॉड विसरली आनी म्हजे पासत मागून तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जावन आसा फिलिपियन्स chapter 4 verse 13 आनी विजडम chapter 7 verse 7. हांव सदां न्हीद रिपीट करून मागून वाचूंक बसतली. म्हजे रिजल्ट आयले पुरा सब्जेक्टान बरे मार्क्स काडून फर्स्ट क्लासान पास जावन आनी फार्माकोलॉजी सब्जेक्टान कॉलेजीक 3rd रँक फावो जालें. हे रँक आनी बरे मार्क्स फावो केल्या धन्य देवाक कालचातावन अर्घ दिता. साक सांगूंक लेट केल्याक बक्षणे मागता. Thank you, brother, and praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. हांव हिल्डा बंबयतां. म्हजी आनी कुटुंबदारांची साक्ष दिवंक अपेक्षिता. म्हज्या मांयक फायक एक व्हडलो गाय जाल्लो आनी तो मस्त सिरियस जाल्लो. हांव सदांच किर्तनां रिपीट करते आसली आनी तिचे खातीर मागताली. आतां तिचो पांय बरो जाला. ताचे उपरांत थोड्या दिसा उपरांत तिका मायल्ड स्ट्रोक आयिल्लो आनी तिची हालत एकदम पाड आशिल्ली आनी हांवें सदांच तिचे खातीर मागणें करतली आनी आतां ती मस्त बरी आसा. म्हज्या धुवेक एका वर्सांतावन एलर्जी आशिल्ली. कितली वखदां केल्यारय बरें जायनातली. आतां ताची एलर्जी संपूर्ण गूण जाल्या. देवाक जावं अर्गां. म्हजे भयणीचे धूव कितले सैरीक आयल्यारय काजार जावंक तयार नासलें. आतां ताची सैरीक जावन ताचें काजार फिक्स जालां. देवाक जावं अर्गां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा.